कोंबा मडगाव नाल्याचो स्लॅब अकस्मात पावसान कोसळ्ळो. थळाव्या आमदारान ताकतिकेन सुटावो केलो खरो, पूण लोक हाचेर कायम स्वरुपी उपाय मागतात. पळयात रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट. आमी आसात ते मडगांव कोमा आसात आनी आमचे फाटल्यान जो नाला दिश्टी पडटा वो पयर पावसाक अकस्मात वो कोसळ्ळो आनीक वो नाला जो आसा वो भरलो. कित्याक ह्या नाल्यांतल्यान उदक वता आनी ह्या उदक वयतरीक हांगच्यान तो सारको रिवर्स जाली मागीर मेळटा. हे जेन्ना स्थानीक MLA जो आसा हेका कळ्ळें, दिगंबर कामत हेका, त्या टायमार तेणी रोखडेच JCB हाडून हे सद्या नाला आसा वो क्लियर केले कडेन आसा. हांगा एकच की हो जो वयर जो तेजे स्लॅब घातले कडेन आसा नाल्याचे, वो खूब वर्सां पयलींचो स्लॅब आसा आनी वो चड वर्स जाल्ले कारणान तो सामको आतां हें जावपाक गेला आनी तेजे खातीर हो मॉडर्न पडले कडेन आसा. हांगा खंय तरी आतां हो जो स्लॅब आसा हे कंप्लीट नवी घालपाक जाय. आनी हांगा कितें जालां, हांगा तुमी फाटल्यान पळयतात कितल्योश्यो पार्किंगूय आसा नालाचेर वयर. हे आसा तो पॅक केला नाला, पॅक बॉक्साचो नाला तो पॅक करून वयर पार्किंग केले कडेन आसा. म्हणजे हांगा खंय तरी ह्यो सुद्दां गाडी फाल्यां तितून पडपाक शकतात. म्हणूनच आज तेणें पळोवन MLA जो आसा आनी मिनिस्टर PWD आनी पळोवन सद्याक हेजे तात्पुरती सोय सद्या केले कडेन आसा. म्हणल्यार नाला निवळ करून भितरली जी डॅब्रीज आसा ही सगळी तेणी काडले कडेन आसा. आनीक लोकांनी आतां मागलां की हेजे मुखाल्ले जे वयर पॅक केलेले जे नाला आसा हेय मातशे रिपेर करून कितें जात जाल्यार नाल्यार नवी बांदची म्हणून तेणी मागले कडेन आसा. मडगांवाक खूब आदल्या नाल्याक धापपी स्लॅबाचो एक भाग कोसळ्ळो. ताका लागून थळाव्यांक सुवातेर उदक भरपाचो आनी सुरक्षेच्या समस्यांचो हुस्को जाला. मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीन तात्पुरते उपाय केल्यात. संबंधितांनी नाल्याची कायमस्वरुपी पुनर्बांधणी करपाची मागणी थळावे करतात. पडलो म्हणून सरा थंय कंप्लेंट आयली की हांगा स्लॅब पडलो म्हणून. सरान येवन पळयलें दिगंबर कामतीन, आमचो PWD मंत्री, मडगांवचो आमदार. ताणी येवन रोखडे पळोवन रोखडी JCB हाडली, तो नालो सगळो क्लीन केलो आनी उदक वचपाची वाट केली आनी लोकांक त्रास जावपाक जायना ती पडिल्ली ती सगळी वेवस्थीत केला. आनी हेजे मुखार ते स्लॅब घालून दिवपाची सरान आश्वासन दिल्ली आसा, ते PWD तो करून दितलो, ताची शंका ना. ही खूब वर्सां पयलीं न्हू हे, हय खूब वर्सांची. पण आता सर आमचो सध्या आता PWD हाती घेतला. आता 15 वर्सां आमचे कडेन मंत्रीपद नाशिल्लें, आता जाला. आता तो सगळी कामं फास्ट करतलो. लोकांची कितें थोडे अपोजिशन आसा, विरोधक, ते लोकांची दिशाभूल करतात, कळ्ळें. आणि जे दिगंबरान जो प्रोग्रेस करता तो तांकां दिश्टी पडना. पण हे तेणी आता रोखडे येवन काम केले आणि हे तेजो जो नाला आसा तो क्लीन करून आता जो खूप जुनो आसा पूर्वीचो तो आता तो बांदून कंप्लीट करून दितलो PWD मार्फत. हे नश्युअर एकदम. गोवा 365 खातीर रमेश नाईक रावत, गौतमी गांवकार आनी भक्ती पैबाळगी.